सुनील भोमकराचा सुनील भोमकराचा सुनील भोमकराचा बेतकी खंडाळा अपक्ष उमेदवार म्हणून हांव निवडणुकीर सुनील धर्मा जल्मी आयज जो विजय जाल्लो आसा संपूर्ण बेतकी खंडाळाच्या मतदारसंघांनी हो विजय आयज लोकांक जनते मुखार दाखोवन दिल्लो आसा आनी हो जो विजय आसा पुराय परिवर्तनाचो विजय आसा जे परिवर्तन जे लोक बेतकी खांडोळाचे लोक हतुरेन वाट पळयताले आनी शहाजनान ओडोवपाक जे कठीण आशिल्लें शहाजनाक जे कितें आशिल्लें आयज लोकांनी आयज जनतेन दाखयल्लें आसा बेतकी खांडोळा मतदारसंघात आनी जे म्हाजे बरोबर आशिल्ले सगळे कार्यकर्ते जे कोण मानाय न्हू जे स्वाभिमानी आनी अभिमानी कार्यकर्ते जे आसा जे आयज ताट मानेन आयज भायर सरलेले आसा आनी तेणी आयज दाखोवन दिलेले आसा बेतकी खांडोळा मतदारसंघात पुराय पिरोळ मतदारसंघात आयज संपूर्ण वाठारांसून म्हाका तेको मेळ्ळो आनी आयज हो विजय सगळो आसा तो पिरोळ मतदारसंघाचो विजय आसा. सो तुझ्या आता विकास कामाच्या दृष्टिकोनांतल्यान काम जावं जाय सो कितें जो विकास काम ज्या वेळाचेर आमी कॅम्पेनिंगाक लोकांक एश्युरन्स दिल्ली ती फुलफील करपाक हांव सगळ्या म्हाज्या मतदारांक घेवन फुडें वतलो. म्हाजे वांगडी आशिल्ले सगळे पंच सदस्य पंचायती सरपंच सगळ्यांक घेवन फुडें वचून तेंची कामां फुलफील करपा खातीर. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.